जेजून आपणांक जाय तांकांच आपयले म्हणटच ते ताचेशी गेले आनी आपणा बरी आजचे पासून आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे पासून ताणें 12 जाण निमी आहले आनी पिडारोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पदवी दिली. वय बापण्यानो जेजून आपणांक जाय तांकां आपयले. वय बापण्यानो देवान आमकांय दरेकल्याक आपल्याक जाय देखून आपयल्यात. ताणें तांकां आपणा बरोबर आजचे पासून प्रवचन करूंक आनी तांकां धाडचे पासून तांकां निमी आहले. बापण्यानो देवान आमकांय आपणा बरोबर आजचे पासत आनी आपल्याचे गोवाय जावचे पासत आमकां विचून काडल्यात. कसलीय मनशां आमी जावं, पूण देव आमकां आपयता, देव आमकां आकारता आनी देव आमकां पाठयता. जिजूच्याशी सामोरले अशेंच वेगवेगळे मनीस ते, वेगवेगळे स्वभावाचे, तरी पूण ताणें तांकां आपयले, आकारले आनी पाठयले. हो जिजू म्हाकाय तुकांय आपयता, आकारता आनी पाठयता.